येवकार सगळ्या गोंयकारांक बाबा हाय से हाय। आता आम्ही वयता कालच्या आमच्या विनराक ट्रेजर हंटाच्या विनराक हे दिवपाक प्राइज दिवपाक आनी आमकां विनर मेळ्ळो आसा तेणें आमकां कॉन्टॅक्ट केला। सो दाखयता तुमकां व्हिडियोन आमी तेका खंय आपयला आनी कशें कितें जालें सगळें तें। आमी तेका आपयला आल्डोना कित्याक तो शिरगांव ते सायडीचो। सो आमी ट्रेजर हंट लिपयल्लो पळय तो कालवी ब्रिजार थंय तुमकां फुडें व्हिडियोन दिसून येतलें। आनी आतां आमी वयता तेका मेळपाक तेका आपयला। सो फ्रेंड्स मेळया थंयसर आमी। पळय आमचो आल्डोनचो रोड कसो दिसता तो भरपूर सिनीक आसा आनी बरी बरी घरां आसात आल्डोना सायडीक वयताना। हे सायडीक सारको डिमांड आसा लोक येवंक सोदता भायलो हे सायडीक रावपाक। बरें दिसता पळोवपाक कित्याक तर आमचे आल्डोना मोइरा नॅशनल आहे सराउंडेड बाय वॉटर अशें आसा। सो भोंवतणी आमकां शेतां उदक हे शेतां आसा। हे सायडीक तुमकां उदक पळोवंक गावतलें बरें तळें आसा। हे पळया पळोवपाकूच बरें दुसरे भशेन दिसता माड आनी एकदम सिनरी बरें रे। हे पळय लाब वयता म्हणून बरें हांगासर ओपन एअर हॉल आसा। मजा येता सारकी हे रोडाक शांत सारकी। ज्या जाग्यार आमी तेका आपयल्लो त्या जाग्यार ऑलमोस्ट पावत येयले आमी। पळोवया हांवेंनूय केन्ना तेका पळोवंक ना म्हणटकूच कसो मेळटलो तो पळोवया आमकां तो। हे पळय आतां आमी पावल्यात ज्या जाग्यार आमी तेका आपयल्लो आनी हो पळय हाचें नांव जावन आसा हरीश। हरीश बाब मेळ्ळे आमी पावले। हो पळया हरीश हाचें नांव आसा आनी हो शिरगांवचो। सो आमी ट्रेजर हंट दवरलेलो कालवीम ब्रिजा देगेक। सो एक मिडल पार्ट गो आहलो तो आमकां आनी आमी आतां पावल्या हरीशाक प्राइज दिवपाक आनी प्राइज दिवया। बाय प्राइज दी हरीशाक प्राइज दिता आतां दी बाबा एंड से कॉंग्रेच्युलेशन। थँक यू। ओके सो आमी तेका कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा हांव तेका परत एकदां। आनी कशें दिसलें तुका गेमीन या? बरें दिसलें म्हाका खूब बरें दिसलें। हरशीं चडशे हांवें पयल्या ब्लॉगर जे भायले आसता आतां तुमी आमचो गोंयकार आमचे वयर सरपाक तेका लागून हेका सबस्क्रायब करा लायक करा आनी बेल आयकन सगळे ऑन आनी सगळ्या फ्रेंड्सांक तुज्या सांग। हय शुअर शुअर सो कित्याक सांग म्हणटा आमकां जाय की हय ना म्हाका खूब पयलीं सांगला न्हू व्हिडियोन पयशा खातीर न्हू पूण मजा येता। मजा येता हांव तेच म्हणपाक गेल्लो पयशा खातीर येवंक ना पूण मजा येता। मजा येता सगळ्यांक एंटरटेनमेंट जाता। आनी ती प्लेस तूं जाणाय जावपाक जाय न्हू। आतां पळय तूं जप करून जाणा जाला म्हणून तूं पावलो थंयसर रोखडो। सो आनी कोण आसलो वांगडा तुज्या काल? आनी एकलो फ्रेंड आसलो तेकाय सांगलें सबस्क्रायब करा सगळे फ्रेंड। तेचें नांव कितें? तेजें प्रज्वल गांवकर। हां प्रज्वल हां तो कॉन्टॅक्ट केलो तो। ओके सो तो आपल्या फ्रेंड्साक घेवन येयल्लो आनी तेका मेळ्ळो तो जागा तेका फॅमिलियर आसलेली म्हणून इजिली तेका फावंड जालो तो कॉयंट आनी कॉयंट तेजे लागीं आसा। हरीश मातसो कॉयंट दाखय आमकां। हो पळया कॉयंट तेजे लागीं आसा आनी हो कॉयंट आतां तो आमकां रिटर्न दितलो परत कित्याक सांग कॉयंट आमकां फुडल्या कंटेस्टंटांक दिवपाचो आसा म्हणजे लिपोवपाचो आहा ट्रेजर हंटाक आनी कंटेस्टंट सोदून काडटलो। आतां आमी तेका प्रायज दिला आनी तुमकां ह्या व्हिडियोन फुडें कळटलें कसो लिपयल्लो आमी कॉयंट आनी कसो तेका मेळ्ळो आनी मागीर आमी कशें मेळ्ळे ते सगळें तुमकां व्हिडियोन दिसतलें। काल कोणी एक व्हिडिओ घातलेलो सोनियान कुणाल्यान सोनिया हे यूट्यूब चॅनलाचेर तेंच्यांनी कॉन्टेस्ट दवरलेले पळय हांगासरूच ट्रेजर हंटाचे कितें तरी। सो हांगाल्यान पास जातलो। म्हाजें नांव हरीश रावपी शिरगांव। सो चेक करया म्हटलें ते हांगासर कॉयन तेंच्यांनी लिपयलेलो तो आसा जाल्यार हांगाच खंय तरी लिपयलेलो तेंच्यांनी हांगा ते कालवीम ब्रिजा कडेन।
पळय आसा तो हांगासर पळय वत कॉइन तो हो म्हाका मेळल आसा पळय वत कॉइन तो म्हाका मेळ्ळा थँक्यू हरीश हांव तुका विचारूंक सोदता तुका कशें करून तूं आमकां सबस्क्रायब केलें तुवें हांवें फर्स्ट टायम म्हटल्यार तुज्यान फर्स्ट व्हिडिओ पळयली आनी म्हाका ती खूब आवडली कित्याक आमचेच गोंयकारूच आनी तुमचो व्लॉग म्हाका इतलो आवडलो आनी त्या खातीर हांवें तुका पयल्यान पयलीं ते सबस्क्रायब केले मेन म्हटल्यार आनी म्हाज्या फ्रेंड्साकूय सांगले आनी फुडें व्हिडिओन पळयता तेजे कॉन्टेस्ट आसले तेजे थ्रू हांवें थंय गेलो आनी तो कॉइन सोदून हाडलो ओके सो तुमकां हेच्या फुडें हांव ते व्हिडिओ पळयत रावतलो तुमचे सगळे ओके तो नोटिफिकेशन तुमकां ऑटोमॅटीक येयल्लें अशें कोणी सांगूंक ना ना कोणी सांगना सो बरें जालें आमकां बरें जालें आनी तुजे आहले सबस्क्रायबर चडान चड मेळचे आमकां जे पार्टिसिपेट करपाक भियानान आनी लजानान ताका सो हांव तुकाय फुडल्या फ्युचराक बेस्ट ऑफ लक म्हणटा थँक्यू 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 व्हेरी मच हरीश आनी मेळचे फुडें आमी केन्ना तरी फ्रेंड्स आमी वयता परत आतां ताका प्रायज दिवन जाल्लो आनी तो खूब खोशी आसलेलो प्रायज घेताना कबीर आमचो आनी एक फ्रेंड मेळ्ळो आमकां वाटेक कबीर आनी खूब बरें दिसलें की तो खूब खोशी आसलेलो कित्याक तर ते खेळपाक लायक जाली गेम ती अशें जायते विनर आमकां आनी अशें जायते विनरांनी आमकां फिडबॅक दिला की भरपूर खोशी जाता तांकां खेळपाक कित्याक तर एक फॅमिलियर प्लेस आसूंक जाय मागीर तुमी तेचे सोदूंक जाय वचून ते कॉन्टॅक्ट करपाचो आमकां किंवां डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट आमकां जायना तुमकां इंस्टाग्राम थ्रूच कॉन्टॅक्ट करचो पडटा आमकां आनी बरें येता मजा येता आमकां बी मजा येता तेन्ना अननोईंग पर्सन जावं अननोईंग पर्सन तो फायंड आउट करून आमच्या लागी पर्यंत कसो पावता तें इम्पॉर्टंट सो फ्रेंड्स आमी हे पळय घरा वयता पळय परत आमच्या आनी बाय कितें म्हणटा तूं तुका कशें दिसलें गिफ्ट दिवन आं से लावडली ओके बरें दिसलें ताका गिफ्ट दिवन आनी ते बी क्वेश्चन आसलेले म्हणून ते एक्चुअली ते न्हिदलेले पूण जेन्ना ताका कळ्ळें की आमी विनरांक मेळोंक वयता म्हणून ते अचानक म्हटलें चल चल उठले आनी आयकले तेणी आनी या म्हणपाक लागले गिफ्ट दिवपाक फ्रेंड्स मेळटा तुका फुडल्या व्हिडियोन येवकार सगळ्या गोंयकारांक आयचो हो व्हिडिओ जावन आसा आमी गोवा टू लेह लदाख गेलेली तो आयच्या ह्या व्हिडिओन आमी दाखयला की आमी आमच्या किचनान कशे तरेन मॅगी करून खाल्ली आनी आमी कॉफी बी केल्ली आनी बेगी बेगी आमी कॉफी आनी मॅगी खावन मागीर आमी हॉर्स रायडिंगाक गेलेली आनी हॉर्स रायडिंगान आमकां तेंच्यांनी बजरंगी भाईजान मुवी काडलेली हिंदी त्या स्पॉटाचेर आमकां घेवन गेलेले इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर दाखयल्ली त्या स्पॉटाचेर आमकां तेंच्यांनी घेवन गेल्लेले तुमी आमचो व्हिडिओ फूल पळया मागीर तुमकां कळटलें की ती बॉर्डर जो केलेली आर्टिफिशियल बॉर्डर टायप ती कशी कितें केलेली ती तुमकां सगळी व्हिडिओन कळटली सो तुमी आमचो हो व्हिडिओ फूल पळयात आनी एन्जॉय करात जर तुमी आमच्या चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार प्लीज आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात
ही पळया फ्रेंड्स, ही जावन आसा ती बजरंगी भाईजान मुवीन शूट केलेली ती इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर दाखयलेली तो सीन हांगासर. सो फ्रेंड्स, आयचो हो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो, गोवा टू लदाखचो व्हिडिओ कसो दिसलो तो तुम्ही आमकां प्लीज कमेंट करून सांगा. आणि हो व्हिडिओ आमी शूट केलेलो काश्मीर सोनमार्ग ह्या प्लेसीचेर. आणि तुमकां आनीक बी गोवा टू लदाखचे व्हिडिओज जाय जाल्यार प्लीज आमकां कमेंट करून सांगात तुमी. मागीर आमी स्लोली एक व्हिडिओ अपलोड करतली. आयचो व्हिडिओ हांव हांगाच एंड करता. जर तुमकां आमचो हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज आमचो व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि कमेंट करून सांगा की तुमकां कशें दिसता ते. थँक यू फॉर वॉचिंग.